flowers got it, no? So this is a tree called karanji. In India, this can generate the fuel from this tree. This is called karan. Got it, no? So it has a potential of generating biodiesel. Karanji chital, karanjal. Got it, no? So you can extract. It bears the pod. Got it, no? And after flowers, the fruit will be there. So this fruit can be used for extracting. And this is potano dakhilelo asa. So there is no protection. Recently, the Goa government has notified this as a protected site. Got it, no? So notification came before the election. So there is. So म्हाका मावशी गांव नाव हांवें आयकलेलें पण म्हाका खबर नाशिल्लें की तेजे अर्थ कितें. सो आयज कळ्ळें की मावशीचे अर्थ आसा महा ऊस. म्हणजे सामके व्हडले जे ऊस जाताले ते हे गांवांत जाताले. पण राजेंद्र भाईन आमकां फक्त ती म्हायती सांगूं ना, आमकां प्रॅक्टिकली जाग्यार व्हरून आनी जमनीर ते स्टोन आर्ट आसा, रॉक आर्ट आसा ते दाखयले, तेजे सिग्निफिकन्स सांगले आनी दुसरे कडेन रेफरन्स तेजे आशिल्ले ते थंय व्हेले आमकां. आनी ते 20 वर्सां पयलीं कशें हांगा आयलेले स्टडी केलेले ते सेम एक्सपिरियन्स आमकां आयज दिला. सो आपले जे रिसर्च आनी आपले जे उत्सुकेन त्यांनी रिसर्च केला ते आमचे समोर अशें फ्रीली दवरला. आनी हे विशयाचे वस्तू आहे की 20 वर्सां पयलीं एक्झॅक्टली 6 एप्रिल 2004 जे त्यांनी डिस्कवरी केलेले ते आतां जावन हे वर्सान तेका हेरिटेज कन्जर्वेशनाचे भितर हाडला. परिक्रमा जी आसा ही गेल्या वर्साच्यान सुरू जाल्या आनी जवळ जवळ आतां आयची ही 11वी परिक्रमा जी आसा ही सत्तरींतल्या म्हाऊस गांवांत आसा. आतां परिक्रमा करपा फाटलो हेतू जो आसा तो इतकोच आसा की आमच्या नवीन पिळगी जी आसा त्या पिळगेक आमच्या इतिहास आनी सांस्कृतीक दायजाची कल्पना येवपाची, त्यांच्या भितर तांकां कळपाक जाय की गोंयान बाबा कोण रावताले, आदीम काळान कोण हांगासर रावताले, त्यांचो इतिहास कितें आसा, त्याच्या उपरांत येयल्ल्या लोकांनी हांगासरली संस्कृती जी आसा, हांगासलो धर्म आसा, हांगासली लोकजीण आसा ती गिरेस्त करपाक तेंच्यांनी कितें योगदान केल्लेलें आसा तेची जाणीव जावपाची आनी आमकां लखलखीत इतिहासाचे दायज आसा हेची कल्पना ह्या पिळगेक येवची आनी तेंच्या माध्यमांतल्यान ह्या सगळ्याचें संवर्धन आनी संरक्षण जावचें हो ह्या परिक्रमेचो हेतू आसा. आता सत्तरींतल्या म्हाऊस गांवानच ही परिक्रमा आयज आमी आयोजीत केल्या. तेच्या फाटलें एकच कारण आसा की हालींच ह्या म्हाऊस गांवाचो आस्पाव जो आसा हो संरक्षीत स्थळ म्हणून सरकारान घोशीत केल्लो आसा. तर त्याचो एक विकासाचो आराखडो जर आमच्या स्थानिक आमदार डॉक्टर देवया राणे हांच्यांनी जर केलो जाल्यार निश्चितपणान हांगासल्या थळाव्या लोकांक एक उपजिविकेचें साधन मेळटलें. हांगासलें रवळनाथ मंदिर आसा तेकाय जबरदस्त असो इतिहास आसा, परंपरा आसा आनी ह्या सगळ्या 5 गांवांचो इतिहास आनी संस्कृतीची खाणाखुणा ज्यो आसा त्या खाणाखुणांक लोकांची जी नजर वचची आनी ह्या सगळ्याची राखण जावची होच ह्या परिक्रमे फाटलो हेतू आसा.